तुजेर पातयेवन रावतल्यांक समाधान कर सर्वेस्परा आनी तुजे प्रवादी विस्वाशी म्हूण खात्री मेळूं. तुज्या चाकरांची आनी इस्रायल तुजे पोरजेची मागणी आयकून घे. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आनीक एका नव्या दिसा पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. गेल्ल्या आख्खें सुमान देवान आमकां राखले सांबाळले देखून देवाचे उपकार आठोवया. आज जेन्ना आमी 24वो आयतार सादेकाळाचो पाळटाव तेन्ना हें आख्खें सुमानूय आमकां सगल्यांक बरें मेळूंक मागुया. आनी आयचें हें सुमान सुरू जाता आमकां एक बरो असो संदेश दिवन, आनी तें म्हणल्यार बोगसण्या वयर. आमी सगलीं बोगसण्याची ओकोंड मनशां जावचे खातीर आमकां बोगसण्याचें मोन फावो तें बोगसण्याचें मोन फावो कर म्हूण आमची पासत ह्या मिसांत आमी कोतकोत्यान मागुया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी फावो ते पुरी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां आमी ओडकून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच सांकवार मारेक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता हांव. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोमयांक काकलूत कर, क्रिस्ताक काकलूत कर, सोमयांक काकलूत कर. मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. स्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवापाक आमी तुका नमस्कार करतांव. आमी तुका दिनवासतांव. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटांव. सोमयान जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्राक, सोमयान देवाचे शेले तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्याचे सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू क्रिस्ता एकलो असून पवित्र, एकलो असून ईश्वर, एकलो असून परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा सर्व वस्तूंच्या रोसणारा आनी सांबाळणारा आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगल्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसणें जळोवंक आमकां सगल्यांक फावो कर. आमच्या सोमयान तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळ्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी रासोड चलयता सासणांच्या सासणांक. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सोबे आसतात. सूद घेता ताचो सोरेस्पोर सूद घेतलो, कित्याक ताच्या पातकांचो तो हिशोब दवरता. तुका वायट करतल्या तुज्या पेल्याक बोगोस आनी तूं मागणी करताय तेन्ना तुजी पातकां बोगसोतलीं. एक मनीस दुसऱ्याक जळटा जाल्यार ताच्यान सोरेस्पोरा लागीं काकलूत कशी मागूंक जायत? आपणा सारक्या मनशाचे चुरचुरे ताका दिसनात जाल्यार आपल्याच पातकांचे बोगसणे ताच्यान कशें मागूंक जायत? मासा रक्ताचो जावं तो राग दवरूंक रावता तर ताच्या पातकाचे बोगसणे कोण ताका दितलो? निमाण्यो वस्तू उगडास दवर आनी दुस्मानकायो सोड. तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास दवर आनी आज्ञा सांबाळ. आज्ञाचो उगडास दवर आनी तुज्या पेल्याचो काळजान राग दवरूं नाका. भोव वर्त्या देवाच्या कोराराचो उगडास कर आनी पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करूं नाका. देवाचे उतोरें, देवाचे व्हड उपकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर. सगल्या मनान, काळजान आनी शक्तीन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणी कर.
ओतने म्हज्या सोरेस्पराची वाखाणी कोर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब: सोर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. तो सगळे तुज्या आत्मान बक्षिता, सगल्या वायटाक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता, तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवालायचो मुकूट घालता. जबाब: सोर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. ताचो क्रोध सदां उट्टा तसलो न्हय, तो सदांकाल राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकाक फावो ते मापान तो कास लायना, आमच्या गुन्यांवाचे फावो ते फारीकपण मागिना. जबाब: सोर्वेस्पोर सगळोच कोणवालाय आनी माये मोग. प्रितुमे परस सोर जितलो उंच आसा तितलो व्हड ताची भोक्ती करतल्या थंय ताचो मोग. उदेंत आनी अस्तोम जितली एकामेकाक पयस आसा तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. जबाब: सोर्वेस्पोर सगळोच कोणवालाय आनी माये मोग. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसांव जाल्यार सोम्या पासत जियेता आनी मरून वेतांव जाल्यार सोम्या पासत मरता. म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलोलीं आमी सोम्याचीं. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो ह्याच पासत, म्हणजे मेल्ल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर. देवाचें उतोरें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. माथे वापर म्हणून जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा पेद्रून जेजू सोरशीं येवन म्हणलें, सायबा, कितले पावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूचो? 7 पावटी लेगून? जेजून ताका जाप दिली, 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजापुरी सर्गींचें राज. हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 तालेंत रीण आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हातापांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकूस काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराचे चुरचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बोगशिलें. हो चाकूर भायर गेले उपरांत ताका 100 दिनार देणें आसलेलो आपणा बरोबरचो एक चाकूर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची घोमटी पिडूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. म्हूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकूस काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक करतां. तरी तो आयकोना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसोर ताणें ताका बणकोणींत घालो. हें घडलोलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखवले आनी वचून घडलोलें तितलेंय ताणें आपल्या दोनयांक कोडीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगलें रीण बोगशिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली, तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबोरी सावन सगलें रीण फारीक करी पर्यान दोनयान ताका कोसाबाच्या हातांत घालो. तुमी जोण एकलो तुमच्या भावा भयणींक काळजान थावन बोगशिना जाशात जाल्यार म्हजो सर्गींचो बाप तुमकांय बोगशिंचो ना. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाखाणणी
म्हाका क्रिस्ता. मोगाड बाबा भयणीनो, जेसूची मुख्य शिकवण म्हणल्यार पवित्र पुस्तकांत आमकां उदी करून एके सुवातेर मेळटा आनी ती म्हणल्यार जेसू म्हणटा सुमूर्त आनी सगली शिकवण म्हणल्यार 2 कायद्यांचेर आटापलोली आसा. तो म्हणल्यार देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. आनी आमी म्हणटा ते भाशेन आख्खी सुमूर्त आनी खरेंच आख्खें पवित्र पुस्तक पुर्यान सगलें हाचेरूच दवरलेलें आसा. देवाचो मोग करप आनी पेल्याचो मोग करप. आयच्या सेवा धर्माचो भाग देवाचो आनी पेल्याचो कोण भाशेन अदीक करून मोग करूंक घडटा ताचेर एकूच वाटेचेर लक्ष घालूंक आनी त्या प्रमाणे जिवंक आमकां उलो करता. आनी तें म्हणल्यार देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग करप भक्षणांतल्यान. आनी आमी जोतूर परतून पवित्र पुस्तकानूच जोतूर गेल्या जाल्यार देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग पवित्र पुस्तकान भक्षणांतल्यान जायतो दिसून येता. सुरवातेकूच तावन भक्षणाचो देव म्हूण दाखोवड जाता. जेन्ना आदाम आनी एवेचें पातक जालें, देव तांचे सोदीक गेलो, सगल्या मोगान तांची सोद करतालो. आनी जेन्ना ताणें देवाचेर आड पातक केलें तेन्ना भक्षणाचो देव तांकां बक्षिता. सगल्या मोगान देव तांकां भक्षणें फावो करता म्हूण सुरवातेकूच तान आमकां मेळटा. आनी आख्खें पवित्र पुस्तक आमी उपरांतूय पळयतले हांव थोडी भोव आमची नदर ताचेर घालून आख्ख्या पवित्र पुस्तकान आमकां भक्षणाची मुख्य खबर मेळटा. आनी भक्षणाची मुख्य खबर जियेल्ले जायते बरे मनाचे मनीस आसा. भक्षणाचें जिवीत जिवन खरेंच देवाचो आनी पेल्याचो मोग अणभवल्लो आनी पेल्याचो आनी देवाचो खरेंच पूर्णपणी मोग केल्लो थोडे जाण मनीस आसात. आनी ते आज व्हड मनीस जाल्ले आसा, भाग्यवान जाल्ले आसा. पयले सुवातेर उगडास करुया आमचो आदलो स्वर्गेस पाप साहेब भाग्यवंत जुआंव पावलो II. ताचेरकूय ताच्या आरोप्यान जेन्ना फार मारलो, गुडी मारली, हो पाप साहेब इंजर्ड जालो आनी तो खूण करपी आसलो, तो बोणकोणीन पावलो तेन्ना हो जुआंव पावलो II पाप साहेबकूय बोणकोणीन वेता, ताची सोदीक वेता. आसच्या मुखामोडान ह्या मनशाक आपल्याकूच मारतल्याक वेंग मारता आनी ताका बक्षिता. काय बरें भक्षणाचें जिवीत भाग्यवंत आमचो पाप साहेब जुआंव पावलो II जियेलो. आनी भक्षणें आपणायल्लो मनीस दुबावीण घडे भरपूर घडे रडलोय आसलो, आपल्याक बक्षिलो, आपूण तरी सुटलो, म्हजे लागीं चूक घडली आनी म्हाका भक्षणें मेळ्ळें, तो घडये खुशाल जालो. जायत घडये ताणें घडये आपलें जिवीत घडये बदल्लां जायत. आमकां दुसरो आनीक एक व्हडलो नमुनो मेळटा, तो म्हणल्यार सिस्टर मारी राणी मारिया. तिच्या जिवितान तिका खूण कोत्तल्याक ताचो खूण केला पळय तो मनीस, त्या खूण करतल्या मनशाक ह्यो सिस्टर राणी मारिया आसली, ताची घरचीं मेळूंक वेता, ताका सगल्या आपल्या घरच्यांच्या नांवान बक्षिता आनी मनीस खरेंच खुशाल जाता. आपल्या लागीं चूक घडली आनी खरेंच मारेकार चूक घडली, पूण तरी आसतना हे चुकीक म्हजे देवान भक्षणें दिल्लें आसा, हे तेजे फॅमिलीन भक्षणें दिल्लें आसा. तो आपल्या जिविताची भरपूर सगली बदलणी करता, तो चेंज जाता आनी जेजूचें उतर परगटूंक लागता. आनी सांगतात ते भाशेन तेजें सिस्टर मारिया राणीचें बिएटिफिकेशन जालें तेन्ना हो मनीस थंयसर हाजीर आसता. म्हणटकूच जे कोणाक भक्षणें खरेंच मेळ्ळें आसा आनी खरेंच कोण भक्षणांक रावतालो जाल्यार ताका भक्षलो म्हणटकूच ताका खुशालकाय भोगता. आनी भक्षणें दितल्या मनशाक अदीक दोबरादान दुपेट खुशालकाय भोगूंकूच जाय. आनी असले मनीस की भाग्यवंत मनीस म्हूण आयचें शुभ वर्तमान आनी आयचीं तिनूय वाचपां पर्यंत आमकां संदेश दितलो. आयच्या वाचपांचेर एक ल्हानशी दांवती नदर मारुया. खरें म्हणल्यार भक्षण्या वयर उलोवप करूंक जायत, भक्षण्या वयर नियाड करप जायत, वेरी डिफिकल्ट टॉपीक, एकदम डिफिकल्ट टॉपीक, बट एट द सेम टायम वेरी इम्पॉर्टंट टॉपीक. हो भक्षण्या वयर जरी आगोड विशय, पूण तरी आसतना एकदम म्हत्वाचो विशय. कित्याक हो विशय जो तर आमी नियाड करिना, आमच्या जिवितान घडये आमी कित्याकूच उपकारचे ना. आमचें जिवीत फकत पोलकें घडये जातलें.
देखूनच हाचेर जायते घोडे आमी उलोवपां आयकल्या शर्मांव आयकल्या आयच्या दिसाक फकत संक्षेप कसो तिनूय वाचपां मतीन धरून हो ल्हानसो नियाळ आमी मुखार व्हरुया. आयचें सिराकाचें पुस्तकांतलें पयलें वाचपान आमकां असो संदेश मेळ्ळा, तुका वायट करतल्या तुज्या पेल्याक बोगोस आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजीं पातकां बोगसोतलीं. म्हणटकूच तूं जेन्ना बोगसण्याचो मनीस जाताय तेन्ना तुजीं पातकां बोगसोतलीं. तूं तुजेर आरोप करतल्यांक वायट करतल्यां पासत मागताय ताका बरें करताय तेन्ना तुजेंय तारण जातलें म्हूण आयचें पयलें वाचप आमकां आस्वासन दिता. जो कोण मनीस बोगसण्याचें जिवीत जियेना ताची गोत कसली पळय आनी तो मनीस कसलो पळय तो आयच्या वाचपाचें पयल्या वाचपाची पयलीच ओड आमकां उगडास करता. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सवे आसतात. म्हणटकूच जर तर आमी पातकी आसून आमी जर तर दुसऱ्यांक बोगशिना जाल्यार आमी आमचीं पातकी मनशां पातकीच उरता. पूण जर तर आमी पातकी मनशां जावन पर्यंत जर तर दुसरो म्हजे वयर चूक करता आनी हांव ताका जर तर बोगशिता आमकां सांताचें जिवीत मेळोवंक दुबावीन शकता. हेजें आस्वासन आयचें पयलें वाचप आमकां फावो करताले तें आमी आयकल्लें आसा. आयचें तिसरें वाचप शुभ वर्तमान माथेवा प्रमाणें वेचून काडलें. ह्या वाचपान जेजू बरीशी वोपार घालून पेद्रूक आनी दुसऱ्या मनशांक जे कोण ताजे बरोबर आसले तांकां शिकोवन दिता. कितले पावटी म्हूण बोगसूचें. आनी पेद्रू म्हणटा 7 पावटी बोगशिल्यार पुरो न्हू सायबा. आनी जेजू म्हणटा ना, तूं बोगशिता तेन्ना कोंत दवरपाची गरज ना. तूं बोगशिता तेन्ना मेजप दवरपाची गरज ना. कोणूय जर तर कितलेय पावटी चुकता पडटा आनी येवन जर तर बोगसणें मागता ताका बोगोस. फकत हांगासर आमी फकत एक कुयदाद घेवंक जाय. वी शूड नॉट एब्यूज द फॉरगिवनेस दॅट हॅज बीन गिवन टू अस. इतलेंच जर तर कुयदाद घेतलो म्हणून मनीस जर तर खरेंच आपलें पातक रोडटा कितलेय फावटी येवन बोगसणें मागता जेजू म्हणटा ताका बोगोस. म्हणटकूच माप मेजप नासतना बोगशीचें म्हूण आयचें शुभ वर्तमान आमकां परतून उगडास करता. म्हणटकूच बोगसण्याचें मनशां जावंक ह्या वाचपान शुभ वर्तमानांतूय आमकां जाय तो संदेश आसा. आनी तें जाल्यार माप मेजो नासतना आमी बोगसूत रावंक जाय. आयचें दुसरें वाचप भाग्योन पावलून कोरिंतकारांक बरोवन बरोसो संदेश आमकां दिला. आनी तो म्हणल्यार जावं जिवीं जावं मेलोलीं आमी सगलीं सोमयांचीं. वी ऑल बिलोंग टू क्रायस्ट. वेदर वी आर अलायव ऑर वी आर डेड वी बिलोंग टू क्रायस्ट. आनी कोण तो सोम्या चडशें आसतलो. हू इज दॅट पर्सन हू बिलोंग्स टू क्रायस्ट? वन हू शोज फॉरगिवनेस टुवर्ड्स अदर्स, वन हू एक्सेप्ट फॉरगिवनेस फ्रॉम अदर्स. दॅट पर्सन डेफिनेटली बिलोंग्स टू क्रायस्ट. म्हणटकूच आमी सगलीं सोम्याचीं. पूण कोण जी कोण आमी बोगसण्याचें जिवीत जियेता आयच्या वाचपा प्रमाणें तो दुबावीण सोम्याचो म्हूण आयचें दुसरें वाचप आमकां उगडास करता. आनी असलीं मनशां जावन आसा देवाच्या मोगाचीं. अशें म्हूण आयचो अंतर्गीत जाबाब आमकां उगडास करतालो आनी तेच बरोबर उद्गार आमकां उगडास करतालो. आमचो जाबाब आमी असो उद्गारलो आसा, सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी मायेमोग. आनी सर्वेस्पोराच्या कोळवणांतले आनी मायेमोगांतले आमकां ताणें मोग फावो केल्लो आसा आनी बोगसणें फावो केल्लें आसा म्हूण आयचो जाबाब अंतर्गीत आमकां उगडास करतालें. आयचो उद्गार सोमी म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. म्हणटकूच जो कोण देवाचो मोग करता, पेल्याचो मोग करता, तो बोगसण्यांतल्यान तें जिवीत जियेता म्हूण देवाचो मोग जियेता आनी देवाचो मोग परगट करता म्हूण उद्गार आमकां उगडास करतालो. बाबा भयणो, बारीक पळोवंक गेल्यार थोड्यांक भोंवतणी हो विशय मानून घेवंक आनी तो जिवंक एकदम डिफिकल्ट. आमकां थोडे लागीं थोडे फावटी आमकां इतलें सुगोट भोगता. आमच्याच मोगाच्या मनशान जर तर आमकां दुखयल्लें आसा ताका बोगसूंक दुबावीण बरेंच आगोड जाता. पूण जो मनीस खरेंच काळजान तावन दुसऱ्यांक बोगशिता तो बरें सादारण जिवीत जियेतलो, पिसफूल जिवीत जियेतलो, तो शांतीचें जिवीत जियेतलो, बरें जिवीत जियेतलो. इल्लें घोडे डिफिकल्ट जातलें जाता, पूण तेच बरोबर जर तर काळजान तावन बोगशिता तें जायतें फायद्याचें जाता. कांय दीस फाटीं गेल्ल्या म्हयन्यान म्हाका दिसता हांव एक रिट्रीट ऑनलायन रिट्रीट पळयतालो.
फादर मायकल म्हणलो ऑस्ट्रेलियाक थावन आनी एक दिसाचो टॉपीक आसलो ताचो बोगसणां वयर आनी बरेंशें सॅशन ताणें दिल्लें बरें उलोवपां केल्लीं बोगसणांच्या जिविता वयर कितल्या बऱ्यान बोगसणें मनशाच्या जिवितान गरजेचें बरीशी माहिती दिल्ली म्हणटकूच असलें बोगसण्याचें जिवीत आमी जियोंक प्रयत्न करुया आमी बोगसण्याची मनशां म्हणटा पळय तेन्ना दोन बाजू आसा हांवें दुसऱ्यांक बोगसूचो आनी दुसऱ्याचें बोगसणां हांवें मागचें जेन्ना दुसरो कोण म्हजेर चूक करता तेन्ना हांवें ताका बोगसूचें हें मन आसचें जेन्ना दुसरो म्हजे वयर जो तर कितें वायट करता तेन्ना हांवें ताका बोगसूचो म्हूण हांवें वचोन ताची माफी मागची म्हूण ह्यो दोन बाजू आमकां शिकयता म्हणटकूच बोगसणें दिवप आनी बोगसणें घेवप दोनूय एक सारकीं एकदम गरजेचीं असलें बोगसण्याचें मन आमकां सगल्यांक फावो करून मागुया दुसरो चुकता तेन्ना खरेंच काळजांत ताका बोगसूचो म्हाकाच बऱ्याक पडटलें तसलें बोगसण्याचें मनीस जावया दुसरो म्हजी आड कितें वायट करता तेन्ना ताका बोगसूंक प्रयत्न करुया आनी आमी जर तर दुसऱ्यांक कितें वायट करता जाल्यार सगळे ल्हानविकायेन खालतिकायेन बोगसणें मागोवंक प्रयत्न करुया आनी बोगसण्याचें जिवीत बरे भाशेन जियोंक वावरुया उगडास करुया जेजू कुर्सार मरता आसतना उजे वाटेंतलो खंय तो चोर निम्माणें आपल्या जिविताचे घडयेक जेजू थंय बोगसणें मागता उलो करता आनी बोगसणें मागता बरेंशें ताचें मन तरी जालें जिविताचे निम्माणें घडयेक तरी आपल्या जिविताचें कोवेड तर करप कन्वर्शन करप आनी जेजू थंय बोगसणें मागप लेट अस जस्ट इमॅजीन इफ जीजस हॅड नॉट टू फॉरगिव हिम जेजून जो तो त्या वेळार ताका बोगसूंक नासलो कितें बोगतलें आसलें काय ताका ताणें जो तर जेजू लागीं बोगसणें मागूंक नासलेलें जेजूय घडये ताका बोगसूंक पावचो नासलो खूंय आसलो काय तो आज ताणें बोगसणें मागलें देखून जेजून ताका वैकूट बसायलें स्वर्ग बसायलो आज जेजून ताका बोगशिल्लो देखून आयज ताका वैकूट फावो जालें म्हणटकूच बोगसणें मागुया बोगसणें घेवन जियोया असलें बोगसण्याचें मन आमकां सगल्यांक फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमी खतखत्यान मागुया सोत मानतान देवाक सोर पदवेदारा बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबावलो आंकवार मारेताय सोलमलो पोंस वेळा काल ताणें खोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलोन ताका नेकिपलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयेंतान जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन आमी प्रवचनान उगडास केला फादर मायकल ऑस्ट्रेलियाक थावन रेतीर दिता आसतना बोगसण्या वयर बरीशी शिकवण दितालो तातूंतली एक शिकवण म्हणल्यार तो म्हणटा इवन इफ यू आर नॉट एट फॉल्ट जस्ट से सॉरी गुन्या बोगस माग जायत घडये तुजें कांयच चूक ना मिसअंडरस्टँडींग जाल्लें आसा पूण तुजी कांयच चूक ना तूं बोगसणें माग आनी कुशीन सर तुकाच बऱ्याक पडटलें यू वील लिव इन पीस आनी हें करतलो जाल्यार आमकां ल्हानविकायेची गरज आसा सगळे ल्हानविकायेन आमची थोडी मागणी हे वेळार त्याच दोनया देवा लागीं आमी दवरुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया आपूण पयले बोगसण्याचे नमुणे सावन पोरजेक बोगसण्याची जोर उक्ती करूंक बापा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया धर्मा पासत वाद विवाद जाता तेन्ना जाणवायेन संधानाचो निर्णय घेवंक बापा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर संधान करूंक सोदिनांत तसल्या पासत मागुया आज जायत्या देशां आनी राज्यां मदें राजकारणाच्या वांगड्यां मदें शेजाऱ्या सोयऱ्यां मदें बोगसणें ना जावन गायाड जाल्ल्या मनशांक आमी पळयताव असल्या आमच्या संवसाराक पेकोय म्हूण बापा लागीं मागुया
दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. जायते म्हयने जाले हो पिडा रोग कोरोना व्हायरस आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबडाय आजून पर्यंत आसा. कितलोसोच लाखांनीच लोक मेल्लो आसा आनी जायतो लोक कश्टावता आनी कितलो लोक मेल्लो आसा. ह्या रोगाक बेगीनच उपाय वॅक्सीन मेडिसीन काडूंक निगा घेतोल्यांक सोंसणिकाय आनी गोठाय पिडेंत कश्टावतल्यांक बेगीन पिकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. सर्गींच्या मोगाळ बापा आमकां दिसतात आमच्या जिवितान गरजेच्यो त्यो थोड्यो गरजो आमी तुज्या मुखार दवरल्यात. पूण तूं ओदीक बरो वळखताय आमच्यो गरजो कितें ओदीक बऱ्यो पळयत्यो आमकां बऱ्यो पळयत्यो त्यो तूं आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. हें मागणें करता हांव क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवास जावन तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रिय तुवें दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवास जावन आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाग बलें दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक सोय. म्हज्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोत मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जोण एकल्यान तुज्या मनांक केल्ली भेटोवणी सोमेसांची सोडवणेक उपकारो शिखर. हें आमी मागता आमच्या सोमयान जेसूचे नांवीन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारां आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलाय. वेळ काळ सगळें तुवेंच थारायल्याय. पूण मनशाक तुज्याच सारक्याचो रचलोय आनी आख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय. आनी जेसू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुजे जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विजमितां वाखणूंक तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारबारीर नेमलोय. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरीन गायता. पवित्र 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 स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. सर्गें तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवें येता ताका सोय. सर्गें तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत
आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलें. हे मोशा उगडासाक करात. बाफार्थाचो गूठ परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र शुभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती, भाग्यवान सुसे तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकवलेलें प्रार्थोन सगलीं बरोबर धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपठो इग्रास सामका दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां टायण्यान पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेसू क्रिस्ताच्या न्यांक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतलीं सुटोय आनी सर्व आकांतांतलीं वाठाय. पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणांच्या सासणांक. सोमयान जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जियेतान रासूर चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काटिल्ले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काटिल्ले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काटिल्ले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या जेसूच्या जेवणांक आमकां आपयल्यान थंय सगलीं सुभागी. सोम्यान थंय म्हजे भितर म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां.
सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कितलो ओमोळीक देवा मोग तुजो, देखून मनशांची सोनसोत तुज्या पाकोट्यां खाल आसरो घेवंक येता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेसूचें मांस आनी रगत आमी आतां घेतलां. ह्या सुर्गींच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यांत तशेंच कुडींत आमी बोगीसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय, बगर जेसूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं. हें आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. बोगसण्याचें जिवीत जिवंक वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.